Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नाने म्हाका वेडोगल्यारी तूं म्हजो जीव सांबाळताय. म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निबारता. Psalm chapter 121 verse 2. परस्परात हांव येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Job chapter 42 verse 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. John chapter 11 verse 44. मेल्लो मनीस भायर आयलो, ताचे हात पाय फळयांनी रवडायले आनी ताचे मुखाबळ लेसान गुठलायले. येजू म्हणालो, ताका सोडया, तो वचूं. John chapter 14 verse 6. येजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा कांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Psalm chapter 103 verse 2. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. Psalm chapter 103 verse 3. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, तो तुज्यो पिडा पयस करता. Psalm chapter 23 verse 5. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजे माथे तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. Psalm chapter 145 verse 19. आपणाक भियोन सरतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. पगार सगळें बरें करतात त्या तुज्या उतरान परस्परा तांकां बरी केली. Psalm chapter 22 verse 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विश्वासी दवरलो आनी ते निराशी जाले नात. John chapter 14 verse 6. येजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपजयतलो. तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजे नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Genesis chapter 13 verse 2. आब्राहाम भोव ग्रेस्त आसलो, ताचे लागीं जानवरां, रुपे आनी भांगार आसली. Psalm chapter 29 verse 10. सरेस्पर आवराचेर बसला, सरेस्पर ससनाक राय कसो बसला. Psalm chapter 29 verse 11. सरेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो, सरेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवन वेता, म्हजे समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंदकाची सडा, तुमी भियोंचे नाका. John chapter 14 verse 1. तुमी कळवळचे न्हय, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दैसाणी नाका. कित्याक सरेस्पर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवे आसतलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, घोडया आनी तुमकां उक्ते जातले.
मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें बावरतान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले.